आज आमी हांगा देखत गोंयलांत म्हयने हे तिस्त एक रस्तो गेलो टोटा शिव्याक एक रस्तो वता पणजे आनी हो बायपास रस्तो जो वळवय बेगले हे सगळ्याक वता. हांगा पळयला हांगा एक मेजर प्रॉब्लेम आसा. हांव जंय उबो रावला थंय हांगा ज्यो गाडयो सगळ्यो टर्नाक वता पळय पणजेच्यान येता टोका वयल्यान येता हेजे बायपासांतल्यान येता पण हांगा एक आयलंडाची सामकी गरज आसा. आनी मेजर प्रॉब्लेम असो जाला की हांगा केन्ना गाडी येता एकामेकाक आनी खुबशे टायमार पळयल्यार क्लॅश जातात आनी एक्सिडेंट जातात. आनी पयलीं जी पळयता म्हणजे ती देंवती पळय सारकी आनी व्हडल्यो व्हडल्यो लॉरी बिरी हेवटेच्यान येता. मेजर प्रॉब्लेम म्हणजे कितें आतां गवणाळेचो पूल सद्या बंद आसा म्हणजे हाका हेवी व्हेकल्सा खातीर तो बंद आसा. थंय कमान घाल्ली आसा आनी हांगा कितें जालां हेवटेच्यान ह्या पुला वयल्यान जे सगळे ट्रान्सपोर्ट येता ते ह्या रोडान येता आनी ही हांगा पळय देंवती आनी भोवतेक वेळा कितें जाता तांकां रस्त्याचो अंदाज येना आनी हे जास्त करून ह्यो गाडयो हांगा एक्सिडेंट जातात. त्यो खूब वेळा हांगा देवळाच्या फाटल्यान सुद्दां गाडयो देंविल्ल्यो आसा. सो हांगा प्रॉब्लेम कसो आसा आनीक प्रॉब्लेम आसा की हांगा लोक ते बसीक रावतात म्हणून हांगा बस स्टॉप जावंक जाय. ही पळय आतांच एक बस आयल्या हांगा हे पळय बस स्टॉप जाता आनी पॅसेंजराक घेता आनी ताका लागून हांगा पॅसेंजर खूब फावटी राविल्ले आसता. आनी भोवतेक वेळा कितें जावंक शकता मेजर जेन्ना ह्यो व्हडल्यो लॉरी येता ती लॉरी कदाचीत ह्या हांगा पॅसेंजर आसा तांकां घेवन कारण ब्रेक खुबश्या फावटी ब्रेक फेल जाता कदाचीत ह्या लोकांक घेवन वचूंक शकता मेजर एक्सिडेंट जावंक शकता. सो हांव आमच्या संबंदीत खात्या कडेन मागता की तांच्यांनी हांगा शक्यतो बेगीन आयलंड बांदचे आनी ट्रॅफीक पुलीस जे पळय हांगा खुबशे वाडोवपाक जाय आनी शक्यतो हे ट्रॅफीक हांगा जे पळय पॅसेंजर रावता तांकां बंद करपाक जाय. इन गोवा खातीर प्रेमानंद शिरोडकर.